आयज आमी हिंगा उगे पुलाचेर उबे आहाय आनीक 2 दीस जाले हो फावंडेशन स्टोन जो केल्लो पुला सायडीक तो फावंडेशन स्टोन सयत भितर गेला आनी तो भरपूर रिस्क आहा तेका ते भितरल्यान आनी इल्लो इल्लो कोसळो जातात मुखार जायतो पावसूय पडपा आहा सो पावसाचे तर आनी कोसळो वचपाक शकता सो सेकेंडली म्हणल्यार आतां अशे ट्रक येताय वयताय सो सेफ्टी चोवपाक गेले जाल्यार डेंजर आहा हिंगा आतां सो लोडा ट्रक येताय जावं लोक येता वयता पुलूय कोसळोवपाक शकता आनी कोण पडोवंकूय शकता सो मुगे एक डिपार्टमेंटा कडेन एक सांगपाक सोदता की तेमी येवन इन्स्पेक्शन करप आनी सगळीं कामां आमीच सांगोन हें इन्स्पेक्शनाक येवप हें सारकें न्हू सो ऑफिसान लोक बसताय तांकां पब्लीक पेमेंट कोत्ता सो म्हणटकीर तेमी इन्स्पेक्शन करप आसता हें पावसा खूंय कळलां कितें जालां ब्रीज आसता थिंगा जायते आसता ते मातशें तेमी सडन ते ऑथरायज कोण आसाय तेमी येवपाचें आनी तें मातशें चोवपाचें पूण हें जाता तितले बेगीन आमकां केलो जाय कित्याक कोणूय त्रासा पडलो आमकां नाका सो अशें जाल्यार आमी सांग्यार चोयताय की डेवलॉपमेंटा वतान आमी मातशें खूब हाटी आहाय बोगोर सगळें सांगपा पडटा हें करपाचें तें करपाचें मातशें हेजेर गोवोरमेंटान लक्ष घालची आनी जें कितें करपा जाय तें काम जें नेसेसरी कितें गरजेचें आहा तें पयलीं करून काडपाचें